तसो पळोवंक वचत जाल्यार आमी 1.5 वर्सां खातीर जवळपास 12 कोटी रुपया स्पेंड जाले आमचे 12 कोटी. हांवें सांगता आसतना खंयच आमकां हें दिसना. नो डावट आमी ट्रायल बेसीसचेर हें हांव कित्याक सांगलें, फर्स्ट कम फर्स्ट बेसीसचेर ज्यांच्यांनी पयलीं आयले तांकां जवळपास 50 लाख ते 1 कोटी रुपया पर्यंत 1.5 वर्साक मेळ्ळे. कितले? 50 लाख पासून 1 कोटी रुपया पर्यंत. ताका लागून आतां हांव सगळ्या बस मालकांक सांगता, जो जितक्या बेगीन जो रजिस्टर्ड जातलो ताका तितक्या बेगीन फायदो मेळटलो. बाब तामणकाराक कन्सेप्ट आमचो समजला. ताज्या रिक्वेस्टाच्या प्रमाणे तुमचे फाटल्या 2 वर्साचे पयशे तुमकां दिवपाचे आसले. ऑन एन एवरेज प्रत्येकाक 1.5 लाख ते 2 लाख रुपया पर्यंत मेळटा. 1 लाख फाटले पयशे मिनिमम 1 लाख फाटले तुमचे पयशे दिवपाचे आसा. ते मिनिमम 1 लाख ते थोड्या जाणांक 2 लाख 3 लाख रुपया पर्यंत मेळटा. हे सगळ्या जाणांक 50% पयशे पयलीं मेळटले आनी 50% पयशे 2 म्हयन्यांनी मेळटले. हांव तेंय सांगता. 50% म्हणजे आयज हांगा जमलेल्यांक कमीत कमी 50,000 रुपयाचो तुमचो चॅकाचें सँक्शन लेटर आतां दितले आमी. आनी तें सँक्शन लेटर एकदां घेतलें काय उरलेले पयशे 2 म्हयन्या भितर तुमकां तेय उरलेले पयशे, त्या खातीर तुमची जी डिमांड आसली फाटले पयशे आमचे दियात म्हणून ते पयशे आमी दिता. हितूर फायदो तुमचोय आसा, फायदो पब्लिकाचो आसा आनी फायदो सरकाराचोय आसा. हांवें कित्याक सांगता, तुमी खंयसरूच तुमकां कॉम्पिटिशनान म्हाका चड पॅसेंजर मेळोंक जाय म्हणून बस धांवडोवपाची गरज ना. म्हणजे स्पिडीन बस व्हरोन चड पॅसेंजर कोणाकूच ओवरटेकींग कोणीच कोणाक करपाचें गरज ना. तुमच्या 2 बसीच्या मदीं जर आमची कदंबा बस येता जाल्यार ती कदंबा बस आमी विड्रॉ करता. बट तुमी रेगुलर बस चलोवपाक जाय. आमी बस विड्रॉ करता आमची, म्हणजे पॅसेंजर कदंबाक मेळटाले तेय तुमकांच मेळटले. खंयसरूच कोणाक सांडून वचपाची गरज ना. तिसरी गजाल, आमी कार्ड सिस्टम हें करता. कार्ड सिस्टम कोणाक 1,000 रुपयाचें कार्ड घेतल्या उपरांत तें कार्ड 3 म्हयने चलतलें. खंयचेय बशीर चल्ल्या उपरांत तें कार्ड चलतलें, कोणायकूय चलतलें. म्हणजे म्हाका जर डेली पणजे येवंक वचोंक जाय आसत जाल्यार हांव जें कार्ड घेतां तें कार्ड फक्त कदंबाचेर दी तर तें कार्ड प्रायवेट बसीरूय चलतलें, खंयचेय बशीर चललें जाल्यार चलतलें. आमी जो टिकेटींग सिस्टम म्हणजे टिकेटींग मशीन जें हें करता, हें मशीन तुमकां सगळ्या जाणांक फुकट दितलें. तुमचे टिकेटीचे पयशे जे डेली कार्डाचेर कट जाता ते डेलीच्या डेली पयशे तुमच्या एकावंटाचेर येतले, डेलीच्या डेली.